हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी? बरे आहाय न्हू? बरे भाशेन रावाय. आज आमी वांग्याची क्रिस्पी फ्राय करताय. आतां स्टार्ट करता, कांतून दाखयता. आतां टोमॅटा उदक करपा जाय. आतां वांग कांतून दाखयता. भाशेन स्लायस मारपा जायो आनी मीठा उदकान घालपा जाय. जायते भाशेन दाट पातळ मारपा जाता, जायते भाशेन मारे. आतां कांतून जाली, मीठा उदकान घायलें. आतां ती मातशें न्हिसतोन दवरता आनी मागीर मसालो करून दाखयता. हो आहा तेजो मसालो. 2 स्पून मिरची पावडर घेयला, 1 स्पून विनाग्री घेयल्या, धाकटें 1 स्पून हळदी पावडर घेयला, 3 स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घेयला आनी तांतलान फ्राय करतलें. आतां मसालो मिक्सिंग करता. थोडें उदक घायलें जाता. आतां मिक्सिंग करून जालो मसालो. आतां वांग्यां लावन दवरता. हे भाशेन लावपा जायो. आतां मसालो लावन जालो. आतां तांतें फोडटा. जाय जाल्यार चड भाजताय जाल्यार 2-3 तांतयां आमकां उदक करूंक जाता. आतां हो रवो आनी एक सायडीन मैदा पीठ दोनी मिक्स करता. आतां स्टार्ट करता. तांतयां बुडोवपा जाय हे भाशेन. आनी रव्यां घालपा जाय. जायते भाशेन बुडोवन घेवपा जाताय. भाशेन सायडीन लावन दवरपा जाय. गरम करून दवरल्यार तेल घालता. आतां फ्राय करता. आतां परतून घेता. एक पाटीन परतून भाजूंक जायना जाल्यार दुसरी पाटी परतपा जाता.
स्लो उजयचेर भाजी ते रवो लायले न्हू करपता आतां वांगी फ्राय करून जाली तुमी ट्राय करूं हे भाशेन वांगी भाजपाक आनी रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय कमेंट कराय फॉलो कराय तुमी म्हजे व्हिडिओ पळयताय म्हूण म्हाका बरें दिसता हेच भाशेन म्हाका आदार कराय फॉलो कराय थँक्यू सदांच मोग आसूं